Chimulka News. Let's start with today's news. The Chimulka in Chandadurga Mandir in Marshall is witnessing a grand celebration of Navratrotsav, marked by the lighting of 3,000 diyas, which has transformed the temple into a radiant and divine space. Devotees from across the region have come together in large numbers to seek the blessing of Devi Chimulkarin during the sacred time, reflecting the deep devotion and communal spirit of the Navratri. आरस वेरस केले आज कशें कितें आजचो हें कितें दीस आज आमी ही एक जवळ 5-6 वर्सां पयलीं देवीचो एक कौल घेतलो अशी एक प्रेरणा जाली की दिपोत्सव करचो म्हणून त्या प्रमाणान देवीचो कौल घेतलो आनी कौल घेवन देवीन आमकां निरोप दिलो निरोप दिल्या प्रमाणान हांवें म्हाज्या विचारा प्रमाणान हो दिपोत्सव सुरू केलो आनी ती आमी नवरात्रान सुरवात केलेलो पंचमी दिसा म्हणून पूण काल काही अडचणीमुळे किंवा देवीचो कौल घेवन आमी योग्य दिवस असो ठरयता आज तो ठरयल्लो आसा आनी त्या प्रमाणान हो आतां साजरो केल्लो आसा दिपोत्सव जवळपास 3000 दिवे लायिल्ले आसा आनी ही देवीची सगळी शक्ती आसा आनी देवीच्या शक्ती आशिर्वादान हे सगळें घडोवन येता. नमस्कार, हांव विनोद प्रभू चिमलकर, श्री संस्थान भगवती चिमलकर माशेल तो अध्यक्ष. तर आयज जी नवरात्र चालू आसा आयचो 4थो दीस आनी आयज आमी जे आमचे सकाळी फुडें शिवरेकर जे पुजारी आहा ताणें सकाळी फुडें देवीचे सगळे म्हणजे अभिषेक करून आरती करून फुलांचो सजावट केलो. दनपारां मागीर परत आरती जावन मागीर नैवेद्य दाखयलो आनी आतां आयज सांजचे आमी जवळ जवळ 3000 पणट्यो पेटोवन हे गांवचे सगळे लोक एकठांय येवन 3000 पणट्यो पेटोवन आयज तांच्यांनी सृश्टी काडिल्ली आसा हॉलान. तशेंच देवाच्या भायर हातून सुद्दां बरें पणट्यांनी पेटोवन सजोवन आयज तांच्यांनी ही चवथी माळ म्हणजे आमचे एक बरो उत्सव साजरो केल्लो आसा. तशेंच आतां हो उत्सव आमच्या हांगासर मकर नासता पयलीं वर्सांनी पयलीं पासून ना सो पणट्यो पेटोवन किंवा देवीक तरेतरेचे फुलांचें डेकोरेशन करून जें आमी नवरात्रान आमी सजयता. आतां दसऱ्या कडेन आमची पालखी जी आसा ती हांगासरल्यान 2:30 सुमार ओल्ड थिएटर जी आसा चित्रमंदीर माशेल थंय पॅड आसा आमचें आब्याचें हांगासरल्यान 2:30 भायर सरून पालखी वयर वतली. तेन्ना थंय आब्याच्या झाडाचें पुजन जातलें. शिवरेकर पुजारी आहा हे पुजा करतले. थंयच्यान मागीर परत पुजा जाल्या उपरांत आरती आनी मागीर प्रसाद आसतलो. त्या उपरांत पालखी परत आमच्या देवळान येता. देवळान येवन मागीर सांगली करून आरती करून बरें सगळ्या गांवच्या लोकांचे म्हाजून सगळे एकठांय जाल्ले आसतात ते सगळे म्हाजूनय एकठांय येतात आनी तेन्ना कौल बी हें करून आमचें तेन्ना समाप्ती जाता. आनी मुख्य म्हणजे आयज ह्या आमच्या भगवती चिमूर देवस्थानाक आमची गोंयची आमदार बाय डॉक्टर दिव्या राणी आमी ताका भाभी म्हणटा तिणें आयज सुद्दां ह्या देवीक येवन देवीची भेट घेतली. खूब बरें दिसलें आमकां. आनी अशेंच ही आमची देवी जी आसा ही जागृत देवस्थान आसा. प्रत्येकाच्यो मनाच्यो इच्छा ही पूर्ण